हांव मारियानो फेर्रांव हांव आयज आवाज उठयतां आनी हो म्हजो सपोर्ट ग्लोबल कोंकणी रोमी लिपी अभियानाक जो आयज इनिशिएटिव्ह घेतला रोमी लिपीक लागून जी आमची हक्क आहा जस परी आमकां 8 शेड्युलान कोंकणी देवनागरीन दिल्या तशेंच आमकां आमची मायभास कोंकणी आनी आमी मायनॉरिटी ही आमच्या घरांनी जावं आमच्या सगळ्या कामाक ही रोमी लिपी आमी वापर करता तेकाच लागून ही मायभास जावन आमची आनी आमकां रोमी लिपीची ह्या भुरग्यांक आमच्या भुरग्यांक फुडल्या जनरेशनाक ही इस्कॉलान तांकां हो सब्जेक्ट रोमी लिपीन दिवचो म्हणून हांव मागतां तेन्नाच आमची ही रोमी लिपी जावं आमची कोंकणी वयर पावतली जी आयज आमी बॅकफुटाचेर दवरल्या पळय ती हांव मागतां आमच्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक जे आमी गोंयकारपण सांबाळून धाडल्या पळय तांकां हे तेंच्या कानार पडोन आनी हेचे एक्शन जातले आनी ह्या फावटी हे आमच्या असेंब्लीन हेचेर ह्या बिल ओ कितेंय तरी हेचेर चर्चा जावन आमच्या रोमी लिपी हेचेर आमकां कितेंय तरी एक उजवाड घालतलेत म्हणून हांव आशेतां हांव मागतां ग्लोबल कोंकणी रोमी लिपी अभियानाक तुमी बरें काम करतात हांव तुमच्या सांगात आहा हांव तुमच्या बाराबरी रावतलो तशेंच हांव मागतां आमच्या गोंयकारांक तशेंच आमच्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक तुमी हेचेर विचार करचो आनी आमकां गोंयकारांक रोमी लिपी दिवची देव बरें करूं।